like, subscribe, and get notified. After a gap of 10 years, Surla village is witnessing a transformation as its once desolate fields are being cultivated again. This resurgence began last year and has been fueled by the enthusiasm and participation of the village's youth. Villagers expressed pride in the revival of their agricultural heritage, emphasizing the role of the younger generation in leading this change. आमची साधारणशी हांगा 6 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया आहा जी शेती पयलींची आसली तेतूंतली सद्या आमी 3.5 ते 4 लाख मेरेन आमी पावलेले आहा कवर केल्ले आहा आनी अशीच आनी एक वर्सभरान ही आमची 100% शेती जातली ही आमकां आतां अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी आहा ही आमकां हेल्प करता आमकां ट्रॅक्टर दिले तेंच्यांनी लेबर आमी भायले हाडूंक ना लेबर आमचे गांवचेच लोक लेबर म्हणून काम करूंक लागले आनी कित्याक स्वताच्याच शेतान उतरप आनी काम करप ही उमेद आसता तांकां लागून गव्हर्मेंट तांकां सपोर्टू फायनान्शियल सपोर्टू करूंक लागले तशेंच जे आतां नवीन नवीन टॅक्निक्स आहा टॅक्नोलॉजी आहा हेजो वापर जालो त्या खातीर हांगासले जे भुरगे सुद्दां जे म्हणटाले की भरपूर त्रास शेतांनी ना म्हणले ते आमी दी आतां शेतान देंवतले आनी म्हाका बरें दिसता की आमचे हांगा भुरगे जे कोणाक कोण तर शेतां कोण करिना म्हणटा जाल्यार आमी स्वता येता आनी करता आमी करता म्हणून अशें जवळ जवळ 5 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर जमीन तेंच्यांनी डेव्हलप केल्ली आता तेजेपेक्षा 3 लाख सुमार आनी अदीक तेंच्यांनी जॉईन केल्या गेल्या वर्सापेक्षा अंदू जास्त शेतांनी आमचे भुरगे तशेंच दादले खूब इन्वॉल्व जाल्या पळयल्या आतां तांकां वयर खूब दीस जाले तांकां पळयल्या दिसोकूच ना कितके जाले शेतानूच आसा खरेंच शेत करीत जाल्यार आमकां एकदम बरें कित्याक दोतोराचें आतां जें विजन आसा की स्वयंपूर्ण गोंय करचें स्वयंपूर्ण गोंय आनी आत्मनिर्भर भारत हे दोतोराचें जें विजन आसा तें आमी सक्सेस करपाक जाय जाल्यार आमकां तितकेच आमी सुद्दां तेंच्या बरोबर काम करून तांकां आमी फुडें काडपाक जाय आनी शेतां पयलीं गांवठी शेतां म्हटल्यार तांदूळ म्हटल्यार एकदमूच बरें आतां ताका कितलीशीच किंमत आसा 60 रुपया किलो आसा स्वता जर तेंच्यांनी आतां पिकोवन काडले जाल्यार तांकां अर्धे बेनिफीट वयल्यान हांगासर सगळे पिकले काय लुले काय आमच्या बागायदाराच्यो गाडयो येवन तेंच्यो सगळ्यांच्यो जोगता आनी व्हरता आयज आमी आसा उबे आसा ते कोनत ही शेती आमची आसा ते शेतीन आसा कोनत आनी पाटे हे दोनूय टच आसा आनी ही अरावंड 40,000 हांगात एरिया आसा 40,000 स्क्वेअर मिटर सगळी लास्ट इयर आमी अरावंड 60,000 सुमार केल्ली पण धिस इयर आमकां गव्हर्मेंटाचो बरो सपोर्ट आनी सगळी पंचायत बॉडी आसतली आमची अटल आसतली आमचे काणेकर भाई आसतले आमचो CM सर आसतले तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमकां मशिनरी प्रोवायड केल्ली आसा अंदू आमी अरावंड 80,000 क्रॉस केल्ली आसा म्हणजे 80,000ची लागवड जाल्ली आसा सद्या आनी आजुनूय आमचे कडेन 40,000 आमी आनी करतले अशी आशा आसा कित्याक आमचे कडेन थोडी पडींग आसली जमीन अरावंड आमची लास्ट इयर आमी 60 केल्ली म्हणजे तुमी पळयता 1.5 लाख अंदू आमी 1.5 लाख निवळ केल्ली आसा 1.5 लाख म्हटल्यार अरावंड आमची डबल जाल्ली आसा 12 म्हणजे 80,000 सुमार आमी चड केल्ली आसा अंदू